सांगचें जाल्यार लोकांची चिन्नां जेजू विशांत अशीं तो एक प्रवादी पयसर म्हजे सरशिलो सोमिया हांव एक फातकी मनीस हाच्या फाटल्यान देवाची कितें म्हणे मांडावळ आसा अशें म्हण चिंतांगी या भविश्या देव आमचो मोग करिना त्या जेजूची खुशी करूंक तयार आसा म्हूण सांगची रीत सांगलें आयकनात तशें अशें आमच्या कुटुंबांत लागसरी मनशां आसात आमच्या आवय बापाय तांकां कितलें वळखता हांव आतां भुरग्यांक आवय बापायची कितली वळख आसा म्हज्या मोगाच्या भावा भयणीनो ही शुभ वार्ता आमी कितले फावटी आयकली कोण ना आनी आज परतून सामार्का प्रमाणे ती आयकत आसतना कितें तुमचीं बोगणां हांव नेना तरी इल्लोसो हाचेर नियाळ आमी करया जरालदारान सांगचें जाल्यार लोकांची चिन्नां जेजू विशांत अशीं तो एक प्रवादी पूण पेद्रून ताका आपयता आसतनांत दर्यांत तो मासली धरचें काम करनासलो त्या दाळास ताणें ती जायती मासली मेळ्ळ्या वेळाचेर ताणें सोमिया कडेन सांगलें पयसर म्हजे सरशिलो सोमिया हांव एक फातकी मनीस त्या दिसा पेद्रून जेजू थंय कितें दैवीकपण पळयल्लें वो बेश्टो प्रवादी न्हय वो देवांत हांव आयला तें दैवीकपण ताणें त्या दिसा पयले फावटी पळयल्लें आनी जेजून म्हळें हे आनी म्हजो पाटलाव कर सगळें सांडून जेजूच्या फाटल्यान त्या दिसा तो गेल्लो आनी आतां ताची वळख आनीक जेजू थंय गूंड जाल्या आनी तो म्हणटा तूं क्रिस्त क्रिस्त म्हळ्यार बसयल्लो सोडवणदार सगळो इस्रायल लोक एका बसयल्ल्या सोडवणदारा राखून आसलो पूण दुसऱ्या रितींनी पळयत पुस्तकांत बसयल्ल्या सोडवणदारा विशयान सांगलां जाल्यार जेजूच्या काळार बसयल्लो सोडवणदार म्हळ्यार कोण तो जावन आसा संवसारी राय तो एक संवसारी राय तो संवसारी एका रायान करच्या बरी आमकां रोमागाराच्या हातांतल्यान सोडोवन सुटका दितलो हें चिंतून तें आसलें आनी ह्या वेळाचेर पेद्रूचीं चिन्नां कांय सर्तीक नात क्रिस्त म्हळ्यार ताच्या मतींत संवसारी राय रोमागारांच्या हातांतल्यान आमकां सोडोवन जी काडटलो आनी ती सोडवून आमकां मेळटली पूण जेजूच्या मतीन कितें आसा दुसरेंच आसा इजाया प्रवाद्यान सांगल्या बरी जेजू चिंता तो म्हणटा हांव एक कश्ट सोंसचो आनी मोरचो म्हजो जीव ओपून दिवचो सेवक अशें म्हण तें सांगलेलें आसा इजाया प्रवाद्यान हांव तो जावन आसा एक सेवक कश्ट सोंसचो मोरचो आनी हें जेजून सीद सिसांक सांगून सोडलें त्या दाळा सिसांनी म्हळें ना सोमिया अशें तुका केन्ना घडना जावं तुवें मरचें नाका कणे आमची सादी चिन्नां तीं पूण जेजू म्हणटा अळे देवाची मांडावळ हांवें सोडवून अतिमेक सोडवून करी जाय म्हणून अतिमेक सोडवून हांव करूंक आयलां पातकांत हांव मनशांक सुटका लाबो जाय जाल्यार हांवें मरोंकूच जाय इजाया प्रवाद्यान तें पयलें सांगलां हांव त्या पासून आयलां संवसारी राय न्हय पूण अतिमेक सेवाक जावन हांव आयलां आनी अशें सोडवून कर तुमकां देवाच्या राजाक व्हरच्याक पातकांत सोडवून कर देवाच्या राजा व्हरच्याक हांव आयलां
हें जेजून सांगचें. मुखाच्या भावां भयणीनो, ही समजणी घेवंक पेद्रू आनी उरिल्ले शिस्ती केशा फाटीं धरतात. आतां एक सवाल आमकां, कितें संदेश आमी काण घेवन सोगे म्हूण. आतां जेजू म्हळ्यार आमकां कोण? वस्स बाळोक जेजू आज आमचे कडेन विचारता, तूं म्हज्या विशयान कितें म्हणटाय? तूं अजापां करचो, मागल्लें दिवचो. थंय हांगा बाळोक जेजूच्या आपूण शेतांत तूं थंयसर गेल्यार आमकां जाय तें मेळटा. तें गे कोण वो? आमकां बरें करूंक देव सदां आमकां बरें करूंकच आसा. दुसरें देवा कडेन चिन्नां नात. आसचें आमचें बरेंपण आनी ताच्या कुशे प्रमाणें आमकां बरें करनच आसा तो. तें खंडीत. तरी आमचीं चिन्नां कितें गे म्हणून देवा विशयांत चिंतया. आमी जेजू बाळोक सकट मागल्लें दिता, पूण कितें जालें? आमच्या कुटुंबांत एका वटल्यान एका फाटल्यान एक आयलीं अवघडां, कश्ट, बेजाराय, आनी कितें चिंतिनातल्या बरी आयलीं. आनी ह्या वेळाचेर आमी कितें चिंता? हाच्या फाटल्यान देवाची कितें म्हणे मांडावळ आसा अशें म्हूण चिंता गे. या भविश्या देव आमचो मोग करिना. इतलें मागलें बाळोक जेजू कडेन, हें गी म्हाका मेळचें अशें म्हूण चिंता गे. तेंच आज जेजू म्हणटा, तूं आनिकी साद्या लोकां बरी चिंताय. एक सप्रावादी ना धर जाल्यार हांव देवाची खुशी करचो न्हय, हें देवाची खुशी करूंक आसलो न्हय, तुमची खुशी करूंक आसलो म्हूण तुमी चिंतात अशें म्हूण आमकां म्हणटलो. मुखाच्या भाव भयणीनो, तर जेजू विशयांत आमी बरी खरी समजणी आसा जाल्यार आमच्या दोतोरांनी सकलां जाय तितलें शिकलां आमी. आनीक जर तर आमचो भावार्थी तेंच आमकां गट भावार्थ सांगता जाल्यार जेजू कोण म्हणून तें जाल्यार तें खंय कळटा जाणां तुमी? हांगा नोवेनाक तुमी आयिल्ल्या वेळाचेर तुमी त्या जेजूची खुशी करूंक तयार आसा म्हणून सांगची रीत. देवा तुज्या खुशे प्रमाणें जावं म्हणून आमी ताका समर्पण दिवची रीत तें सांगता. तूं कोण म्हणलें. उपरांत आनी कितें सांगता? हांगासर आमकां थंय जेजू तावन आयकोंक मेळटा. तूं हांव कोण गे म्हूण विचारता आसतना ती भावार्थाचीं झाडां जाता. तुज्या मागण्यांत घरा वचून कुटुंबा सांगाता मागणें करता आसतना तीच चिन्नां येतात. संवसारी चिन्नान तूं पळयनाय, पूण देवाची मांडावळ मागण्या वेळाचेर पळयताय. तर जावं नोवेना वेळाचेर, जावं मागण्या वेळाचेर, जावं मिसा वेळाचेर जर तर जेजूची खरी वळख आसा तुका, ते दाळा दुसऱ्याच रितीन संवसारी रितीन तूं ते जेजू पळयनाय, पूण पळयताय देवाच्याच मांडावळी प्रमाणें. आमच्या कुटुंबाक देवाची मांडावळ कितें आसा त्या रितीन पळोवंक तूं प्रयत्न करताय. हें गरजेचें. आनी निमाणें एक सवाल हाका कुडसून हांवें विचारचें. आतां आमी आमच्या कुटुंबांत जियेता. आजकाल भुरगीं सांगल्लें आयकनात तशें अशें आमी सांगचें आयकता हें वडिलांनी. आतां भुरग्यांक आवय बापायची कितली वळख आसा, ह्या आवय बापायची कितलो त्याग करतात, कितले कश्ट काडटात, कितलें बरेंपण त्या भुरग्यांक ताणें केलां आनी आतां हें करूंक आशेतात. तांच्या मोतींतलीं चिन्नां सगळीं भुरग्यांक कळीत आसा गे. तांकां ना म्हळ्यार सांगत ती ते पयशे करशितात, ते तशें करतात, अशें करतात, म्हाका तशें करूंक जाय. मस्तपटी भुरग्यांक आमची वडिलांची वळख ना. देखून आज जर तर आमी सारलें जाल्यार तुज्या बापायची तुका बरी वळख आसा गे, आवयची बरी वळख आसा गे. तर आतां हे पेपर काण गे आनी तुज्या बापायचे गूण सगळे हांगा बरय. कितले बरोवंक जाता तांकां? कितले पळय गुंडायेन बापायची वळख आसा तितले तांच्यान बरोवंक जातलें. आवयची कितली गुंडायेन वळख आसा तितलें बरोवंक जातलें. नाजाल्यार कांय येवचें ना. खाली सुखी मात्र दिसतल्यो, सुखी मात्र तांच्यो दिसतल्यो, दुसरें कांय दिसचें ना. ती खरी वळख न्हय. खरी वळख सगळें जिवीत आसा तशें आमच्या वडिलांचें आमी पळोवचें.
आनी कितें बरें आसा ताका देवाक अर्गां दिवचें, आमच्या आवय बापाय कडेन वळखून घेवचें आनी तशेंच आमी जियोंक प्रयत्न करचें. तर आज हे 2-3 ल्हान संगती आमी आमच्या मतीक दवरया. पयल्या सुवातेर जेजून जराल आनी सारचें. लोक म्हणटा तूं हें प्रवादी. पेद्रो म्हणटा तूं क्रिस्त. पूण ताची समजणी बारी अस्कत संवसारी समजणी जेजू ती दिता, सारकी करून पळयता. आनी ती जाल्यार ते तयार ना इतल्या सुलभायेन काण घेवंक. तांकां मागीर जेजू जिवन जाल्या उपरांत मात तें समा कळटा. आनी ताच्या फाटल्यान आमी आयल्या. आतां निमाणें आमची वळख कशी आसा जेजूचे कडेन. जेजूची वळख आमकां कितली आसा जाल्यार म्हजो भावार्थ म्हजे दोतोन सक्कण म्हाका कुमो करता, हांव मागणें करतना, हांव नव्यानाक आयिल्ल्या वेळाचेर, हांव मिसाक आयिल्ल्या वेळाचेर हो संबंद कितलो गुंडायेन आसा तें समजता. कितली बरी वळख आसा त्या मापान आमी ताचे कडेन हो साळावळ संबंद दवरता. तर ही थोडी चिन्नां आमी मतीन दवरया. आनी निमाणें हांवें सवाल घालें, आमच्या कुटुंबांत लागशिल्लीं मनशां आसात आमच्या आवय बापाय, तांकां कितलें वळखता हांव. जर तर बापायनी सारलें जाल्यार हांव कोण म्हूण तूं म्हणटाय म्हळ्यार भविश्या तांचे अवगूण मात येत गे मतींत, शगूण येत गे. हें चिंतून ह्या संगतीन आमी एकामेकाची वळख धरची, एकामेकाच्या मोगान जियोवचें चिंतून आमी हें नव्यान करया. आनी बळोक दिसो आदार आज प्रत्येक तरान ह्या नव्या वेळाचेर मागया.